जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक तयार आहे या कार्यक्रमाक हांव तुमकां स्वागत करता। आसरे टीव्हीच्या सर विक्षकांक हांव स्वागत म्हणटा। आमी आदल्या एपिसोडांत जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक तयार आहे कशें जायजें आमी कशें तयार जायजें म्हणल्या विशयांत आमी आयकल्या। आज आमी आयकूंक येता जेजू क्रिस्ताचे दुसरें येणें बेगीनच आसतलें म्हणून हांगासर बरोवन घाला। पूण तूं तयार जालाय की जेजू क्रिस्त येता म्हणल्यार तो येतलोच, बरोवन घाला म्हणल्यार तें घडतलेंच आनी तें एक संवसारांतच एक घडीत जातलें की जेजू क्रिस्त येवन आपल्या परजेक म्हणल्यार आपल्या सभेक तो उखलून व्हरतलो म्हूण पवित्र पुस्तकांत बरोवन घाला तें घडतलें। ओके, सकट वतलें। पूण तुजी परिस्थिती तूं तयार जालाय की म्हणजे मोगाच्या भावान आनी भयणीनो हांव तुमकां सवाल करतां, तूं तयार जालाय की? कित्याक म्हणल्यार हांगासर बरोवन आसा कित्याक निर्मिल्लो काळ बेगीन लागीं पावला म्हणटा। ह्या प्रवादाची उतरां परगट करतलोय बागी, आयकतलोय बागी आनी ताच्या प्रमाणे चलतलीं बागी, सकट भागीदारपणाक तुका आपयला तर तूं तयार जालाय की? आजचे सवाल जावन आसा। देखून आमी कशें तयार जायजें? जायत्यो संगती म्हणटा, जायते जाण म्हणटा, तुमी आयकलां जावंक पुरो टीव्हीचेर ताचेर युट्यूबाचेर आनी पुरो प्रोग्राम येतात, जेजू क्रिस्त येता, रॅप्चर जाता, जायत्यो संगती आयकत आसात। पूण जायते जाणांक मिस्तेर जावन गेला। कित्याक पवित्र पुस्तकांत रॅप्चर म्हणलो शब्दच बरो ना, एक हाले म्हणटात की म्हणून वय रॅप्चर म्हणलो शब्द बरो ना, तो ग्रीक वर्ड जावन आसा आर्पॅझो म्हणून। तें आर्पॅझो म्हणल्यार कॉट अप म्हणल्यार येतल पडूंक म्हणटा कन्नडांत उखलून व्हरचें जावन आसा, कोंकणीन म्हणचें जाल्यार तो शब्द जावन आसा। देखून तें कितें बरोवन घालां तें घडतलेंच। आतां आमी तयार जावंक आसा। कशें तयार जावचें? खंडीत जाता की ह्या संवसारांत कांय तरी असलीं घडितां जेजू क्रिस्ताच्या येण्या विशयांत आमकां कांय तरी दिसतात की ह्या कितें तरी बदलावण जाती आसा की त्या विशयांत आमी थोडी आज नदर घालया। कित्याक धर्मदूतेच्या कृत्य पुस्तकांत जेजू आपूण पुनर्जीवन जाल्या उपरांत थंय पयल्या अध्यायांत 9वी वळतान सांगता, ताणें इतलें सांगून जातत तें पळोवन आसतनाच ताका वयर वयर उबारून व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखां वयलो ताका एक कुपान लिपयलो। अशें चडत वेताना आनी ते आनिकी मळबाकच दिश्ट पळोवन आसतना धवे वस्तूर न्हेसलेले 2 जाण एकाचपणे तांचे सरसीन उबे जाले। देवदूत दिश्टीक पडटात। ते म्हणाले, गालिलेयाच्या मनशानो, तुमी अशें मळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात? हो तुमचो मदलो वयर उखोवन व्हेला तो जेजू, जसो तुमी ताका सर्गाक सोडून वेतना पळयला तसोच परतेन येतालो म्हणटात। देवदूत साक्ष आसात, कित्याक जेजू कशें वयर उखोवन व्हेलांगी तसोच परत्यान येतलो म्हण आसा। 2000 वर्सां जालीं अजुनी येवना तो। पवित्र पुस्तकांत बरोवन घालां जाल्यार तो येतलोच, खंडीत येतलो, आपल्या परजे खातीर तो येतलोच। कित्याक पवित्र पुस्तक बरयलां। तर तो येता म्हणच्याक कसलीं निदर्शनां आसात, कसलीं घडितां आसात ह्या संवसारांत आमकां पळोवंक कांय तरी आमकां साक्ष जायचे न्ही गी? साक्ष नासतना आमकां पातयेवंक जाता की पवित्र पुस्तकांत बरोवन घाला वय कांय तरी बदलावण वय ताच्या येण्या विशयांत कांय तरी तयार आहे हें आमी आज पळया। ह्या विशयांत आमी इल्लें आमी डीप जावन स्टडी करचें जाल्यार हांगा बरयलां, देवाचो कठीण क्रोध ह्या संवसारार 7 वर्सां म्हणसर येतलो म्हूण बरोवन घाला वय हें टायप केल्लें। 7 वर्सां दानियल प्रवादीच्या पुस्तकांत तें बरयलां आनी उगडापण ग्रंथांत ती हाच्या विशयांत बरयलां 7 वर्सां ताचो कठीण क्रोध येतलो म्हणून। त्या क्रोधाक कोणाक येतलो? कोण क्रिस्त सांगाता बचाव जावन सर्गार बसूना गी, कोण त्या रापशेरांत वचूना गी, कोण ह्या संवसारांत उरला गी, ताचेर मात्र येतलो। पूण हांगासर तो आयलो जाल्यार, तो दीस आयलो जाल्यार तूं खंयच्या परिस्थितीर आसतलोय? तुजी परिस्थिती कितें? वय आज हर एकल्यांक हांव सवाल करतां, तुमी पर्सनली खाण ह्या विशयी वय जेजू क्रिस्त येता म्हणटा तो आयलो जाल्यार हांव तयार जालां गी? जर हांव उरलो जाल्यार हांव कितें जायत? देवाचो क्रोध आसा आनी क्रिस्त विरोधीचे उपाद्र आसात, हे सर हांव भाशेन जायन गी? हे सर सवालां तुमकांच काण घेया आनी तुमकां तयार करा। कित्याक मुखल्या एपिसोडांनी हर एक संगती कशें तयार जायजें त्या विशयांत हांगा पवित्र पुस्तकांत बरोवन घाल्लें एक विशय काडून हांव तुमकां तें विवरण दितां। ते कित्याक पवित्र पुस्तक म्हणटा पेद्रूचें 2रें पत्र 3री अध्याय 6 आनी 7व्या वळीन म्हणटा,
देव म्हणटा उदकानंत तवळतो संसार बुडतो गुलांत नाच केलो, पूण आतां आकाश आनी पृथ्वी त्याच शब्दाचे सक्तेन जळतेचो दीस पर्यंत म्हणजे खोट्या लोकांचो नाश जाता पर्यंत उज्यान भस्म करूंक म्हणून देवान दवरला म्हणटा. कितें म्हणटा? आकाश आनी पृथ्वी म्हणटाना ताचे भितर असले सर्व वस्तू मनशांनी बांदल्लें रोयिल्लें केल्लें हर एक संगती ताच्या शब्दाच्या सक्तीन जडतेचो दीस पर्यंत म्हणजे खोट्या लोकांचो नाश जाता पर्यंत उज्यान हर एक म्हळ्यार खोट्या हर एकलो लोक नाश जाता आनी उज्यान आकाश पृथ्वी आनी देवारांतल्यो सर्व वस्तू भस्म करच्या खातीर देवान दवरलां म्हणून हांगा क्लियरली बरोवन आसा. म्हळ्यार बरयलां म्हळ्यार तें घडतलें. तर हे सर्व संगती घडोवंक आसच्या पयलें आमी आतां थोडे एक संवसारांत थोडी घडितां पळया. हांगासर बरोवन आसा भावार्थ म्हणल्यार कितें. भावार्थाच्या गुटा विशयांत तुका कितली जाणवाय आसा. कित्याक जेजू क्रिस्ताचेर कोण भावार्थ दवरता तो बचाव जातलो. कोण जेजू क्रिस्ताक पर्सनल सेवियर जावन स्विकार करिना तो हांगाच उरतलो. कित्याक देवान स्वर्ग घातला आपल्या लोकां खातीर या आपल्या भुरग्यां खातीर हर एकल्याक ताचो आत्मो दिला. तो आत्मो फाटीं देवाक दिवचें म्हणून. जर देवान रचल्या त्या सर्गाक वचूंक लोकांक मन ना जाल्यार कित्याक उजो आनी उदक तुमच्या मदीं मुखार दवरलां जाय तेंचे तुमी स्विकार करा. देवाचें उतार म्हणटा तुका खंयचें जर स्विकार कर तुका ऑप्शन आसा, तुका स्वातंत्र्य आसा. जर देवाचें उतार इन्कार करून क्रिस्ताक तूं इन्कार केलें जाल्यार तुका एक इंगड जागो आसा तें एमकोण. पूण क्रिस्ताक तूं स्विकार करून देवाचो आत्मो तुजें तें आसा जाल्यार तो तुका आपणा लागीं फाटीं व्हरतलो. देखून हें आमी पळोवचें जाल्यार जायते जाणांक भावार्थाचो गूट. भावार्थ म्हणल्यार कितें म्हणल्यार पवित्र पुस्तक म्हणटा ताच्या एकल्याचेर. भावार्थ म्हणल्यार एका संगतीचेर दवरून नातलो थारो म्हणटा. जेजू क्रिस्ताक स्विकार करन ताचेर भावार्थ दवरतले म्हळ्यार ताका सत मानतल्याक मात्र भावार्थी म्हणटले हांव. आपोस्तलाच्या कृत्य पुस्तकांत बरोवन आसा सुरविले भावार्थी म्हण बरयलां. सुरविले भावार्थी म्हळ्यार क्रिस्ताचेर विस्वास दवरनाले विस्वासी या बिलिवर म्हणटा तांकां भावार्थी म्हणटाले. ते क्रिस्ताचे शिकवणे प्रकार चलतले ते जावन आसात भावार्थी. आतां हांगासर जायते जाणांक विचारल्यार सगळ्यांक गोत आसा भावार्थाचो गूट कितें म्हणून. भावार्थाचो गूट जावन आसा जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला आनी जेजू नव्यान येतालो. वय जेजू मेला 2000 वर्सां आदींच तो क्रुसाचें मरण ताणें आपणायलां आनी तो वचून बापाच्या उजव्या बसला. देव म्हणटा तुज्या वैरीक तुज्या पांयां तळा पाडाव करता म्हणून म्हज्या उजव्याक तूं बस म्हणून देवान सांगलां आनी देवाच्या उजव्या बसला. तर जेजूचे वैरी कोण? जेजून कोणा लागीं हांगा वैरत्व या दुसऱ्यांक कोणाक की या झगडें या कितें केलां गी जेजू कोणें वैरी म्हणून हें केलां गी ना. कोण जेजूक सत मानिना, कोणें जेजूक आपणावना ते सक्कड देव म्हणटा तुजे वैरी म्हणटा. तांकां सगळ्यांकी नाश करून पाडाव करतलो म्हणटा. कित्याक न्यायतीर्पा दिसा जेजूच न्यायतीर्प करूंक बसतलो. आमच्या हर एकल्यांची नांवां तो जाणा. आपल्या हाताच्या ताळव्याचेर तुमचें नांवां बरोवन आसा म्हणटा. देखून जेजू मेलो बेश्टें न्ही तर रायांसर राय सर व्हडली पदवी आसली तें सिंहासन ती महिमा ते सक्कड सोडून तो संवसाराक आयलो, एका मनशा रुपार आयलो आनी म्हज्या आनी तुज्या पथकां खातीर तो घोर मरण ताणें आपणायलें. वळवळांनी खळवळांनी ताणें प्राण अर्पिलो. कित्याक हांवें तुवें नाश जावन वचो हेर एकल्यांनी बशाव जायचें म्हणून. देखून जेजू मेल्यार म्हाका आनी तुका कितें लाभ जाला म्हणलें पयलीं आमी पळोवंक जायचें. संवसारा खातीर आमी संभ्रम आचारता पथकां बेसता आनी कितें सगळें. पूण जेजू मेल्लो कित्या खातीर? म्हज्या खातीर मेला. हर एकल्याची पथकां धुवन काडच्या खातीर तो मेला. देखून आज म्हजी पथकां त्या कुर्सार कुळावन ताणें नाश केलां आनी म्हाका नितीवंत केलां. तो परत्यान तिसऱ्या दिसा ताका समाधी केली आनी तिसऱ्या दिसा तो परत्यान जिवन जालो आनी बापाच्या उजव्या बसला. कित्याक तो परत्यान येवचो आसा. तो राखता हर एकल्यानी परजेने आपल्या सारकी येयचें म्हणून राखता. देखून तो जिवन जावन तो बापाच्या उजव्यान बसला. जर तो जिवन जायनासलो जाल्यार आमच्या भरवशाक कारण नासलेलें. कित्याक संवसारांत जल्माले हर एकले मेलात पूण जेजू क्रिस्त मात्र पुनर्जीवन जावन सर्गार चडोवन गेला. आनी तिसरें जावन आसा जेजू नव्यान येतलो म्हणटा. वय परतान येतलो. आमी ओडोलतान उलयता
इच सांगात जेजू परतन नव्यान येतलो म्हणल्यार येतलोच कित्याक तें बरोवन गेलां खंडीत जावन येतलो आपल्या लोकां खातीर तो येतलोच कशें तो मेलो कशें तो जिवन जाला आनी एक बाकी आसा नव्यान येवचें तो येतलो येवजोन आसा बाबा तो गूट आमकां सगळ्या संवसारार प्रगट करूंक देवान आमकां दिल्लो जेजू म्हणटा मॅथ्यू 28 सांगता वसा सगळ्या संवसारांत सुवार्ता प्रगट करा सर लोकांक बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याचें नांवें पवित्र स्नान दिवया आनी म्हजें सीस करा म्हणलां आमी हर एकलो ताचें सीस जावन आसा आज ताणें आमकां स्वर्गा राज्याक एक वाट तयार करून दवरला देखून आमी ताचो भावार्थाचो गूट प्रगट करूंक आसा हर एक मनशा खातीर मेला हर एक मनशा खातीर जिवन जाला आनी हर एक मनशाक ताच्या परत्यान स्वर्गा राज्याक आपोवन व्हरूंक तो नव्यान येतलो म्हणटा देखून आमी मुखार वशा पावलान रोमाकारांक बरयल्लें पत्र 10 अध्याय 9, 10, 11 वळ वाचचें जाल्यार जेजूचो स्वामी म्हणून तुज्या वंट आनी तूं परगट विचारशीं जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजांत सत मानशीं जाल्यार तुका सोडवण मेळटली सोडवण कशें मेळटा जेजून तयार करून दवरला सोडवण ती आमी आपणायचे जाल्यार जेजूचो स्वामी म्हज्या वंठांनी आमी उसारी जाय देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हणून म्हज्या काळजांत सत मानून जाल्यार म्हाका सोडवण मेळटली आनी एक कित्याक काळजाच्या भावार्थांत वरी तुका देवाचें नितीवंतपण मेळटलें तोंडाचें उसारणे वरवीं तुका थाराण लाभता पवित्र पुस्तक म्हणटा ताका सत मानतलो कोणूच लजेक पडचो ना म्हळ्यार ह्या संवसारांत लजेक पडतना न्ही अकरेच्या दिसान त्या संकटाच्या वेळार तो खंडीक लजेक पडतना ताका उखल व्हरतले ताका हांव बचाव करतलो म्हणून पवित्र पुस्तकाच्या उतारांक क्लियर बरयला ताका सत मानतलो कोणूच लजेक पडचो ना कित्याक क्रिस्त मात्र वाट जावन आसा ताका मात्र सत माना आनी ताच्या मुखांतर तुमी सोडवण जोडा कित्याक क्रिस्ताच्या येण्याक तयार जावंक हांव तुमकां परत्यान उलो दितां तो केदळे येता मातेवाचे प्रमाणे मातेवाची सुवार्ता 24 हांगा 36, 37, 38 म्हणटा पूण तो दीस ती घडी केदळे येतली हें बापाक एकल्याक शिवाय कोणाकच सर्गीच्या दुताक वा पुताक लागून कळीच ना म्हणटा आतां तुमी म्हाका विचारयत क्रिस्ताच्या येण्याक तयार दा म्हूण तूं सांगतात हांगा बरयलां तो दीस वो ती घडी केदळे येतली बापाक एकल्याक शिवाय कोणाकच सर्गीच्या दुतांक वा पुताक लागून कळीत ना म्हणून कित्याक तो दीस त्या घडी कळीत ना जावंक पुरो तो काळ आमी पारकी येत जेजू म्हणटा अंजुराचो रूख चिगरातना तांतूं कोंबरे फुट्टना तुमी चिंता गीम लागी गेलो म्हणून तशेंच संवसारांत जावचो जायते घडीत आमी पळयतना सोम्याचे एणे लागीं पावला म्हणून आमी पारकी येत पूण तो दीस वा ती घडी आमकां खंडीत पारकूंक जावचें ना तें पारकूंक आमकां अधिकार ना जशें नोयाच्या काळार घडलें तशेंच मनशा पोत येतलो त्या काळार घडतलें जशें बुडतुकोलाच्या आदल्या दिसांनी नोये तारवांत रिगलो तो दीस पर्यंत लोक खातालो पियेतालो लग्न जातालो आनी लग्न करतालो बुडतुकोल आयलो कोणाक कळोंकच ना तशेंच सोम्याचो दीस येतालो देखून ही सर्व उतरां पवित्र पुस्तकांत बरोवन घाली उतरां हांव तुमकां जागवण दितां कोणें भियोंची गरज ना तेकडांनी संतोशान ताका स्विकार करना तयार जावचे दीस आतां लागीं येयलात हांगा म्हणटा हांव हर एक फावटी रॅप्चर म्हणटा रॅप्चर म्हळ्यार कितें हांगा बरयलां द फादर वील से सन गो गेट युअर ब्रायड म्हणटा तुजें वकाल तयार जाला सभा म्हणली तुजें वकाल तयार जाला तुज्या व्हंकलेक तूं उबार न्ही कित्याक सर्गी 7 वर्सां सोम्य क्रिस्ताचें तें लग्न उत्सव आसा निमाणें जेवण आसा हें सर जायत्यो सांगती उगडापण ग्रंथांत बरोवन आसात एक एक करून हांव तुमकां तें रिवील करतां देखून आतां संवसारांत एक 2-3 संगती हांव तुमकां विवरण दितां टेंपल कॉयन म्हणून बरयलां हांगा नंबर्स म्हळ्यार गणना तातूंत 30, 15 आनी 16 वाक्य अशें बरयलां की तुमचो जीव सोडोवचे खातीर सोरेस्पोराक दिवंक विंगड दवरलेलो ऐवज दितना ग्रेस्तान अर्द शेकेलाचें चड दिवचें न्हय आनी दुबळ्यान अर्द शेकेलाचें उणें दिवचें न्हय कित्याक इस्रायलितांनी तुका दिल्लो सोडवणेच्या मोलाचो दुडू जमा ते तंबाचे म्हळ्यार तंबाच्या वा तांच्या देवाळाच्या सेवे खातीर खर्चूंक जाय तो सोरेस्पर इस्रायलिताचो उगडास हाडटलो आनी तुमच्या जिवा खातीर सोडवणेचें मोल जातलो म्हूण बरयलां हांगा एक सब्जेक्ट आसा ग्रेस्तान अर्द शेकेलाचें चड दिवचें न्हय आनी दुबळ्यान अर्द शेकेलाचें
उणें दिवचें न्हय म्हणटा. इज्रायलान तुमी पळोवंक गेल्यार जायते जाण तुमी इज्रायल आसूंक जावंक पुरो, तुमची कोणी सैरी आसूंक पुरो. इज्रायलांत फाटलीं वर्सां थोडीं वर्सां म्हणसर 2018 म्हणसर तांचे लागीं 1 शेकल तो स्टार्ट जालें. मिनिमम म्हणल्यार 1 शेकल 2 शेकल स्टार्ट जालें, अर्द शेकल नातलें. पूण हांगासर बरयलां अर्द शेकल म्हणून बरयलां. अर्द शेकल म्हळ्यार अर्दें नाणें तेंचें, म्हळ्यार 1 रुपयाचें अर्द रुपया म्हणून. इज्रायलान नातलें. पूण तेणी देवाळ बांदिचें जालां. आतां देवाळाची सर तयार जाला. ते नवें देवाळ बांदूंक थंय एक टेंपल इन्स्टिट्यूट म्हण आसा. 25 वर्सां ताणें काम करना आसा. देवाळाक नवें देवाळ तेणी बांदूंक आसा. पूण ते बिब्लिकली न्हय. जेजूच्या काळार सलमान रायान बांदिल्लें देवळ नासलें. ताच्या उपरांत सायरस रायान वा हेजरा आनी नेहेमिया आनी बांदिल्ल्या तांच्या काळाचें देवाळ आसलें. पूण क्रिस्ताच्या काळा नंतर 70 वर्सां उपरांत रोमांचे सोजर येवन ते देवाळ नाश करतात. सगळें ते नाश करून काडटात. फातराचेर फातर उरचो ना म्हणटा जेजू क्रिस्त म्हणटा आपल्या शिसांक फातराचेर फातर उरचो ना म्हणटा. कित्याक त्या देवळांत भांगार आसलें आनी देवळाक उजो पेट्टा. ते भांगार पुरा करगून फातरा इडांनी वतना रोमन सोजेर येवन हर एक फातर उचलून त्यातले भांगार काडटात आनी सगळें ते नाश करतात. सगळें देवळ नाशान वता. आतां तांकां देवळ ना. ते आजुनूय इज्रायलांत एक वॉल आसा, विलिंग वॉल म्हणून. त्या वण्टीलाक घेवसून तकली दडोवन देवालाक मागता, देवा आमकां एक देवाळ दी, आमकां एक मेसिया धाड, आमकां एक देवाळ दी म्हणून. ते अजुनूय हर एक दिसा वचून थंय वचून तकली दडोवन ते मागणें करतात. कित्याक तेणी अजुनूय मोइजेच्या नियमशास्त्राच्या अधीन आसात. मोइजेन दिल्लीं नियमशास्त्रां 10 उपदेशांनी वट्ट 613 नियमशास्त्रां आसात. तातूंत ताणें नियमशास्त्र पाळलेल्या वरवीं मात्र तेणी नितीवंत जाता म्हणून ते अजुनूय ते पाळना आसात. पूण ते सगळे नियमशास्त्र ताणें पाळिल्ले जाल्यार 613 200 चड नियमशास्त्र तांचे कायदे पाळिल्ले जाल्यार तांकां देवाळ जायचें. देवळांत वचून बलिदान पेटोवंक आसा, जायतें आराधन करूंक आसा, थंय जायते रितीची बलिदान आसा तांची. ती पुराय करून ताणें नितीवंत जावंक आसता. कित्याक ते मोइजेन दिल्लें नियमशास्त्र. पूण अजुनूय तांकां देवाळ ना. ती जायत्या वर्सां तावन मागणें करनातात. पूण तांच्या थंय एक टेंपल इन्स्टिट्यूट म्हणून आसा. पुरा देवाळाक जावंक हर एक संगती ताणें रेडी केलात. पूण तांकां अजून परमिशन मेळना. जागो तयार आसा पूण परमिशन मेळना. कित्याक देवाळ बांदचें ताणें न्हय, एकलो क्रिस्त विरोधी येतालो, समाधान म्हणून येतालो आनी तो देवाळ बांदतलो. कित्याक पळय पुस्तकांत ती संगती बरोवन आसात. तांकां अजुनूय तांकां ताकद आसलेली. साद सरावंडिंगार मुस्लीम कंट्री आसल्यार अजुनूय कोणाय खांय करूंक जावना. ती स्ट्रॉंग जावन आसात अजून म्हणसर. पूण तांकां देवाळ एक बांदूंक जावना. कित्याक म्हळ्यार तो नमेरलो काळ येवन येतलो. देवाळ बांदिचें जाल्यार पयलें रॅप्चर जायचें. रॅप्चर जाल्या उपरांत एकलो क्रिस्त विरोधी येता आनी तो देवाळ बांदूंक मुखार सरतलो. कित्याक त्या मुस्लीम कंट्री आनी इज्रायल राष्ट्रा वटू ते ಒಪ್ಪಂद करता 7 वर्सांचें पीस ट्रिटी म्हणटा. समाधानाचें ಒಪ್ಪಂद करतालो आनी ताच्या उपरांत तो देवाळ बांदतालो. देखून त्या देवाळाक चड संगती तयार जाल्यात. पूण त्या देवाळांत गळिजे जाल्यार एक तेणें हाफ शेकल म्हण आसा. हाफ शेकल म्हण हांव पिक्चर दाखयता. हाफ शेकल हें 2018 2018 तयार जालां. तुमी पळोवंक पुरो थंय ट्रंपाचें पिक्चर दिसता आनी बरयलां सायरस बॅलफोर एंड ट्रंप डिक्लेरेशन ऑफ 1917 to 2017. म्हळ्यार इज्रायल राष्ट्र स्थापन जाल्लें 1948 आराम जाल्लें. 70 वर्सां उपरांत तांचें कॅपिटल सिटी म्हळ्यार तांचें राजधानी म्हणटा आमी टेल अवीवांत आसलेलें. 70 वर्सां सावन टेल अवीवांत आसलें. पूण 2016 अमेरिकेच्या अध्यक्षी चुनावण्यांत एक मिराक्युलसली डोनाल्ड ट्रंप चुनावांत जिखून येता. सकट सांगतले पुरो समिक्षा प्रकार तरणाचे हिलरी क्लिंटन जिखतले म्हणटाले. पूण मिराक्युलसली डोनाल्ड ट्रंप जिखता आनी पयलीं तो काम करता इज्रायलाक वचून इज्रायलांत आसलें टेल अवीवांत आसलें ताचें राजधानी म्हळ्यार कॅपिटल सिटी काडून जेरुसलेम शिफ्ट करता. पळयता जाल्यार जेरेमिया 29:10 आसा 70 वर्सां प्रबल जाल्या उपरांत हांव तुमकां फाटीं हाडटलो म्हणून तें बॅबिलोनाच्या विशयान बरयलें. बॅबिलोनांतल्यान फाटीं हाडल्या विशयान परतान 70 वर्सां उपरांत ती प्रोफेसी 2 फावटी ती कंप्लीट जाता. 70 वर्सां उपरांत टेल अवीवांत तांची राजधानी जेरुसलेमाक येता. आतां जेरुसलेमाक तांची राजधानी येयला. अमेरिकाचे कॉन्सुलेट ऑफिसर हांगा येयला, जेरुसलेमाक येयला. पूण जेरुसलेमांत आतां देवाळ जावंक तयार जाता आसा. देवाळ जाय जाल्यार थंय एक टेंपल कॉयन म्हण आसा तें ताणें तयार केलें. 2000
18ನೇ इस्वींत तयार केल्लें तें पिक्चर तुमी पळयतात. थंय 3 नांवां आसात, सायरस, बॅलफोर आनी ट्रम्प म्हणून. सायरस राय म्हळ्यार दुसरें देवाळ बांदतना जेजू क्रिस्ताच्या काळार आसलें देवाळ बांदतना ह्या सायरस रायान जायतें सपोर्ट दिल्लें, आर्थीक जावं दी हर एक वस्तू दिवन ताणें सपोर्ट केल्लें. ते एजरा, नेहेमिया त्या काळार तेणी आसतना वो बांदूंक देवाळ बांदूंक सपोर्ट करता. तो एक्चुली जुदेव न्हय, तो एक पारसी राय जावन आसतालो, तरी तो देव सपोर्ट करता. देखून ताचें पिक्चर थंय घालां. पयलें पिक्चर आसा सायरस रायाचें. आनी एक नांव आसा बॅलफोर म्हणून. बॅलफोर म्हणल्यार 1948 इस्वींत एकच दिसांनी इस्रायल एक राष्ट्र जावन एक उत्पन्न जाता. अरब राष्ट्रांचेर झगडें जाता आनी एक दिसांनी तांकां परत चलवून राष्ट्र म्हणून विश्वसंस्था मान्यता दिता. आनी ह्या मिलिटरी ऑपरेशनांत मेन कमांडर जावन आसता बॅलफोर. ताणें मुखार रावून तें झगडें वार जिखलो तो ब्रिटिशान जावन आसलो. देखून ताचें नांव थंयसर बरयलां बॅलफोर म्हणून. आनी तिसरें नांव जावन आसा ट्रम्प, कित्याक ट्रम्पान एक तें देवाळाच्या खांबांक सपोर्ट केल्लो आनी तेजें राजधानी म्हळ्यार हें कॅपिटल सिटी शिफ्ट केली. देखून त्या कॉयनाचेर तुमी इस्रायलांत आसा जाल्यार पळयत हाफ शेकल तें मेळटा, टेम्पल कॉयन म्हूण तें मेळटा. त्या टेम्पल कॉयनाक तें प्रिंट जावन आसा हाचें नांव. हें कॉयन छलावण्यान मेळना तुमकां, खाली देवाळाक खाणीक जावन घालूंक मात्र तें हें केलां, रेडी केलां. खंयचे तुमच्या करन्सीलाकार तें छलावण जायना, खाली देवाळ जातेच देवाळांत पयलीं आराम जाताना खाणीक जावन घालीचें म्हणून टेम्पल कॉयन रेडी केलां. देखून हें तयार जालां म्हळ्यार देवाळ सद्याक बांदूंक सुरू करतले. देवाळ बांदिचें जाल्यार ताच्या पयलीं रॅप्चर जावंक आसा. देखून हें सर संगती पळयतना दीस लागींच आसात. अनेक घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरतां. थंय पावलान ते थलोनिका बरयल्ल्या पत्रांत 2 अध्यायान म्हणटा, निश्चित केल्ल्या वेळा आदीं तो उगडापो जायनासो खंयची सकत ताका आतां आडयता म्हूण तुमी जाणात. गुपीत वाटांनी अक्रम परिस्थिती वा खोटेपण येदोळूच आपलें काम चलयत आसा. पूण तें आडवान धरलेल्याक काड उडयसर घडोवंक आसलेलें घडचें ना. ताका काड उडयतत तो द्रोही उक्त्यान दिश्टीक पडटलो. पूण तितल्यार सोमी जेजू आपल्या तोंडाच्या स्वासान ताचो जीव काडटलो आनी आपल्या येण्याच्या वैभवान ताका नाश करतलो. तो खोटो सैतानाच्या बळान येता. तो धर्मद्रोही आपणाच्या येण्या वेळार सर तरांची बळवंत कामां, टक्की आश्चर्यां आनी खुणां करून दाखयतलो म्हणून आसा. हांगा क्रिस्त विरोधेशन बरयलां. हांगा एक इल्लें ट्रान्सलेशन रॉंग आसा, 7व्या वळींत बरयलां. पूण तें आडवान धरतल्याक काड उडयसर म्हणसर आसा. काड उडयसर न्हय, आडवान धरलें आसल्यार पवित्र आत्मो. तो धर्मद्रोही म्हळ्यार क्रिस्त विरोधी ह्या संवसाराक येनाशें आडवान धरलेलें आसा पवित्र आत्मो. त्या पवित्र आत्म्याक खाण व्हरतलो म्हळ्यार पवित्र आत्मो आसा आमचें थंय. जेजू म्हणटा तुमी जावन आसात पवित्र आत्म्याचें मंदिरां म्हणटा. देखून कोणें स्विकार केला जेजूक, देवूच ताका एक सहायक या ताका एक कम्फर्टर जावन एका एक मजतदार जावन पवित्र आत्मो धाडटा. पवित्र आत्मो आमचे थंय आसा. जो कोण क्रिस्ताक म्हणटा म्हळ्यार सभा उखलून व्हरतली जाल्यार पवित्र आत्मय उखलून व्हरतले. हांगासर काड उडयसर म्हूण बरयलां, तेलें ट्रान्सलेशन रॉंग आसा. पवित्र आत्म्याक उखल व्हरतेत घडोवंक आसलें घडचें अर्थ म्हणसर घडोवंक आसलें घडचें ना म्हूण बरयलां. ताका काड उडयतात न्हय, पवित्र आत्म्याक उखल व्हरतेत. तो द्रोही म्हळ्यार पवित्र आत्मो तो उक्तावणाक येनाशें ताका आडयते आसा. तो अजुनूय संवसारांत आसा पूण उक्तावणाक येनाशें पवित्र आत्मो ताका आडयते आसा. केदाळा पवित्र आत्मो उखलून व्हरतले की तो मुखार येतलो, उजवाडाक येतलो. पूण 7 वर्सां उपरांत सोमी जेजूच ताका नाश करतलो म्हूण हांगा पवित्र पुस्तक बरयता. तो खोटो सैतानाच्या बळान येता वय, ताका जायते मिराकल करता, तो जायती अजापां करता. उलोवण्यांत इतलो पक्का चालू आसा की सगळ्या संवसाराक तो एक मंक करता. जायतीं राष्ट्रां ताका सपोर्ट करतात. जायतीं राष्ट्रां तांचें दूड भंगार आनी तांचे पुरो ताका दिताले, ताचें राजूच दितालें. कित्याक संवसारांत त्याच्या काळार 1 वर्ल्ड गव्हर्नन्स, 1 वर्ल्ड रिलिजन्स, 1 करन्सी अशें पुरो जावंक आसा. जायत्यो संगत्यो पवित्र पुस्तकांत बरयलां. हाका जायते थार जावन आसा. आमी COP29 म्हणून एक मिटींग चलती आसा, तातूंत पळयलां जाल्यार थंय अब्राहमीक एकॉर्ड म्हणून आसा. अब्राहमाची संतत आमी हय आमी सकट आमी वार करूनच आमी एक जायचे म्हणून क्रिस्तांव, मुस्लीम आनी जुदेव म्हणून एक अब्राहमीक एकॉर्ड केलां.
अबुधाबीच्या एक द्वीपांत एक टेंपल रेडी जालां जायते संगती पुरा गडीचां पुरा जाती आसात देखून हें पुरा सांगलें न्ही पर्दे के पिछे म्हणटा फाटल्यान कामां जाते आसात देखून तो उजवाडाक येन अशें पवित्रत्म ताका आडयतालो कित्याक तो उजवाडाक आयलो जाल्यार हांगा कामां पुरा कामां जातलीं पण थाणा येन अशें पवित्रत्म ताका आडयते आसा देखून हें टेंपल क्वायन रेडी जालां टेंपलाची बांदपाचें कामां रेडी जालांत टेंपलाक ताणें फावंडेशन स्टोन सालमाराच्या काळार बांदलेल्या टेंपलाचे ते फावंडेशन स्टोन सयत ते मेळ्ळां ते खाण दवरलां आनी टेंपल इन्स्टिट्यूटान जायत्यो तांणी म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंट आदल्या काळार तेणें देवाळान कशें आराधन करतले तसलीं म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंटां रेडी केलांत आनी लेवीत तेंचे याजक जावन आसात लेवीत आदिंतान लेवी कुळयेच्यांक मात्र आराधन करूंक आसलें लेवी कुळयेच्यांक 50 चड लेवी कुळयेच्या याजकांक ताणें ट्रेन करून आतां रिहर्सल करते आसात तें तुमी पुरा युट्यूबांत या तुमी हातूंत गुगलांत पळयत सोर तयार जालां देवाळाचीं कामां कितें देवाळ करूंक जाय जे देवाळाच्या बांदपाक हर एक वस्तू तेणें तयार करून दवरला इतलेंच जाय जेगी तांकां परमिशन मेळोन आनी तें परमिशन मेळाचें जाल्यार हांगा सभा उखलून व्हरचें सभा उखलून व्हरतत क्रिस्त विरोधी येतलो आनी 7 वर्सां एक एग्रीमेंट करून आपुणूच समाधानाचो एक दूत म्हणल्या लेकार तो सकाळी ठक्के उतरांनी तो मंक करतलो आनी तें देवाळ बांदूंक तो आराम करतलो देखून हे संगती एक संगत जावन आसा आमी आतां पळयली टेंपल क्वायन हाफ शेकल ताणें रेडी केलां तें तयार जालां रेडी आसा हांव मुखल्या एपिसोडांत आनी एक संगत ती तुमकां कळयतलो ती जावन आसा एक रेड आयफर म्हणून थांबड्यो गायो कित्याक त्या विशयान तीं रेडी जालात 2000 वर्सां ते मेळूं नासल्यो आतां 2 वर्सां रेडी जालात ते आमी मुखल्या एपिसोडांत पळया हे प्रोग्राम आयकल्ल्या तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं थँक्यू